देव बरी सांज मोगाच्या न्हू तुमकां सर्वांक मोंती सायबिणीच्या फेस्ताचे उल्हास. मोंती फेस्त म्हळ्यार फकत एक फेस्त न्हय आसता, तातूंत साबार भोगणां आनी उमाळे आटापून आसात. भुरग्यांक कोबू आनी फुलांची कंत तर, कुटुंबादाराक घर नितळ करची कंत तर, प्रकृती मायेक ताकाच नेटोवन साबार तराची फुलां सजोवची कंत तर, कुटुंबांत पयस आसल्या परगांवांत आसल्यांक कुटुंबादारांचो उडास तर, कुटुंबांत सरिल्ल्या आपल्या मोगाच्याचो उडास तर, मायच्या हातांत रांदलेल्या विविध तराच्या निस्त्याचो उडास. आळू, देंटो, अलसंडे, आंबाडे आनी हेर कितें आनी तरावळ निस्ती आसतात. निस्त्या घाल्ल्या आंबाडे चिवल्लो कोणा म्हण उडास आसा गी? आसा गी? उडास आसले कोणी हात वयर गेला? आ प्रेसिडेंटान पयिल्ले हात वयर गेला आनी कितें ताका उडास आसा गी म्हणून. वय मोगाच्या न्हू, आमची सर भोगणां आनी उमाळे ಒಟ್ಟು घेवन एका पाक्या पंदाक आमकां सर्वांक एकठांयल्ल्या KCWA म्हणल्या ह्या जैत संस्थ्याक जोरान एक ताळयो दिवया गी. प्रेसिडेंटान सांगला खाली ताळयो मारल्यार पावणान गी, दोन विसील पडाचे म्हणल्या ताणें. कोण विसील घालचे आहात गी? एक एक दोग जण मात्र विसील घालचे, फाटल्यान कोणी ना विसील घालचे. केविन नेक्स्ट टॅलंट कॉम्पिटिशनाक विसील घालचो एक स्पर्धा दवर, कित्याक नेक्स्ट मोंती फेस्ताक रेडी करया आमकां. आज हांगा मंगळूरकार, उडुपीकार, कुंदापूरकार तशेंच गटागारी जमा जाल्यात. परत एक पटी आमकां सर्वांक एका पाक्या बांदा ಒಟ್ಟು गेल्ल्या ह्या KCWA परत एक पटी दोन जोरान ताळयो दिवया गी. हांगा गटाघर कोण म्हणी आसात गी? चिकमंगळूर, सकलेशपूर, मुडिगेरे आसात गी? व्हेरी गुड. कितली जाणां आसात म्हणजे हात वयर गेला? व्हेरी गुड. गटाघराक एक जोरान ताळयो दिवया गी. हांगा जमलेल्या सर्वांक परत एक पटी येवकार मागोण हे कार्य करूंक साबार दानींनी आमकां आदार दिला, तांकां सर्वांक मान बगोण तशेंच हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक येवकार मागोण हे आमी कार्य सुरवात करतले. खंयचेय कार्य जायचे जाल्यार आमकां देवाची गरज. आज भोव सोबीत दीस आमकां फावो केल्ल्या धन्य देवाक तशेंच आमच्या जिणेंत दिल्ल्या हर एका दिसाक अर्घा दिवन आज धन्य देवाचो उडास आमी काडटा आसतना आज आमच्या मदेगात धर्मीक भयणी तशेंच आमचो आत्मीक दिरक्तार तुमकां मेळोंक राखून आसा. तर मोगाच्या न्हू, गळाय करिनासतना वेदीर आपयता हांव प्रेसिडेंट, वायस प्रेसिडेंट तशें तांणी आमच्या आत्मीक डिरेक्टराक तशेंच धर्म भयण्याक वेदीर आपयचे म्हणून तांचे लागीं कालती विनंती. तशेंच तांकां सांगात दिवचो KCWच्या सर कमिटी मेंबर्सांनी, मॅनेजमेंट कमिटी मेंबर्सांनी दया करून वेदी घेवचे, तांकां सांगात दिवचो. तुमच्या जोरांच्या ताळयांच्या आवाज आसवे तांकां एक उल्हास यांगी. वेदीर सोंपतात KCWचो आत्मीक डिरेक्टर अविल रोजारियो तशेंच धर्मीक भयणी sister Sarita, sister Vinita, sister Betsy, sister Pushpa, sister Chitra. परत एक पटी तांकां दोन ताळयो दिवया गी. उलो दिता KCWचो प्रेसिडेंट प्रकाश पिंटोन फुलां तुरो दिवन आयिल्ल्या सैऱ्यांक मान करचो. पयल्यान आमचो आत्मीक डिरेक्टर बाप अविल रोजारियोक फुलांचो मान दिवचो. तशेंच हांगा वेदीर आसलेल्या धर्म भयणींक मान दिवचो. खंय तुमच्यो ताळयो नात? केसीडब्ल्यूचे हे आमचे पयले फेस्त जाल्ल्यान प्रेसिडेंट बारीक खुशेन आसा. नाजाल्यार तो हास्कोर येतांडाचो ताणें तुमी केदळाय आसनातले पळोवंक नांगी म्हणून. तशें केसीडब्ल्यूचे सुंकाण हाती घेतलो. केसीडब्ल्यूचो तांडेली आनी एक आकर्शीत व्यक्तित्वाचो आमच्या मोगाचो प्रकाश पिंटो तुमकां उद्देशून एक दोन उतरां उलयचे म्हणून उडवता म्हणून म्हाका सांगता येता. आतां तुमच्या मुखार प्रकाश पिंटो. देव बरी सांज दिवं तुमकां सुमेस्तांक. वेदीचेर हजर आसच्या केसीडब्ल्यू आत्मीक डिरेक्टर बाब अवेल रोजारियो, कार्मेल कोवेंताची धर्मभयणी sister Sarita, sister Vinita, sister Bessy आनी उरली दोगां सिस्टर आसात. तशें तुमकां सुमेस्तांक मोंती फेस्त 2025व्या संभ्रमाक केसीडब्ल्यू कार्यकारी समितीच्या आनी सूर संध्यांच्या नांवान बरो येवकार मागता. आयच्या ह्या दबाजीक संभ्रमाक हांगासर आयिल्ल्या सर्व आमच्या पोशकांक, दानींक, केसीडब्ल्यूच्या सर संध्यांक आनी कुटुंबादारांक हांव बरो स्वागत मागता. मोंती फेस्त आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक एक विशेष म्हत्वाचें फेस्त जावन आसा. मोरये मायेचो जल्मदीस उडास काड आमी कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता. कुटुंबाच्या हर एका संध्यांनी संगत मेळोवन नवें जेवचें आनी कुटुंबाचो एकवट दाखयता. आमी सर केसीडब्ल्यूचे संदे सांगाता मेळोवन एका कुटुंबा बरी हें फेस्त आमी आचरण करूंक तुमकां उलो दिता. अशेंच आमच्या केसीडब्ल्यू कुटुंबाचो एकवट वाडोवन दी म्हूण माळोक बाळोक मोरये माये लागीं मागता. व्हरत्या अभिमानान तुमच्या मुखार सांगूंक आशेता, मंगळूर आनी उडुपीच्या 21 आश्रमांत वस्ती करच्या सुमार 3000 गरजेवंतांक नवे जेवणाचें येवजण सप्टेंबराच्या 8 तारखेक आयोजन केलां. हें साथ जाता तर फकत तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं. आमकां दुडवा रुपार दान दिल्ल्या हर एका दानींक आमच्या पोशकांक बाळोक मोरयेची दराळ आशिर्वादां मागता. तशेंच तुमच्या वावराचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवाची दराळ बेसावां ओतून दीत म्हूण मागता. तुमकां सर्वांक मोंती फेस्त 2025 ह्या कार्याक परत एक पावटी केसीडब्ल्यूच्या कार्यकारी समितीच्या नांवान बरो येवकार मागता आनी मोंती फेस्ताचे उल्हास पाठयता. देव बरें करूं. लांब जियो केसीडब्ल्यू. देव बरें करूं प्रकाश पिंटो. तशेंच आमच्या मुखार आयतो जाला आमचो आत्मीक डिरेक्टर आविल रोजारियो, ताजी दोन उतरां तुमच्या मुखार. मगळ भाव भयणीनो, मोंती माय आमी मोरी माय आमी माय म्हण म्हणटा आनी हर एक दीस आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत त्या मोरी मायाक आमी उलो काडटा. आमच्या मागण्यांत जायतय हें नामान मोरये म्हणून हर एक दीस म्हणटा. आमचें जिवीत मोरये माया म्हाका प्रारंभ जाता नामान मोरये. तशेंच हर एक दिसपट्ट्या जिवितांत आमी मोरये मायाचो उगडास आमी काडटा. आनी तशेंच आमच्या इगर्ज माथ्यान ते आमी मोरयेक मान करून जायतीं फेस्त संभ्रमता. फेस्तां जायतीं फेस्तां तुमी पळयता, वेलंकनी माता वा लोर्द माता वा गौदुलपे तशेंच माणकन तशें मोंती फेस्ती आमी संभ्रमता. आनी थोडे जाणांनी इसारचे आसा. हांव मिसरामांत आसल्यार तवळो जायत्या प्रोटेस्टंट म्हणटा आमी, प्रोटेस्टंट म्हणना आतां अदर डिनोमिनेशन म्हणटा. आतां प्रोटेस्टंट तो वर्ड उपयोग करना, अदर डिनोमिनेशन तांणी इसारचे जावन आसा. कॅथोलीक भुरग्यां कडेन इसारचे सवाल वा जायत्या लोकां कडेन इसारचे सवाल जावन आसा, तुमी मोरयेक चड मान दिता, देवाच्या की चड मान दिता, खाल्याक तिका कित्याक आराधन करतात, देवाक तुमी उणें आराधन करतात, तशें देवा लागीं तुमी उलयनात बगार मोरये लागीं तुमी उलयतात. तांचे जबाब अशें तांणी हें सवाल विचारतना आनी तुमकांय भुरग्यांक ह्या भुरग्यांक सवाल हें विचारूंक पुरो. तुमकां हें सवाल कित्याक तुमी मोरये मेक मान करतात आनी मोरये मेक बेस्तां आशा दिसतात म्हणल्यार सवाल तुमकांय विचारूंक पुरो. कोणी तवळ ही जावन आसा जोगती जबाब. आमच्या इगर्ज मातयेंत आमी दोन शब्द वापरता ते जावन आसात adoration and veneration. Adoration and veneration, आराधन आनी नामान, ते दोन शब्द. आराधन जावन आसा एकच आराधन देव बापाक, देव पुताक आनी देव पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करचें. आनी ग्रेक भाशेन ताका म्हणटा लात्रिया, लात्रिया. आनी तशें लात्रिया म्हळ्यार देव बापाक मानता, देव बापाक, देव पुताक आनी देव पवित्र आत्म्याक आनी साक्रमेंताचें आराधन आमी करता. तें आराधन. वेनरेशन, वेनरेशन म्हळ्यार कितें? नामान, नामान करचें. लात्रिया जालें नंतर ग्रेक भाशेन दुलिया, दुलिया म्हणटात. दुलिया म्हळ्यार वेनरेशन, नामान करचें. नामान पाठोवचें कोणाक? सांतांक. तांची शेगुनी जिवीत तांणी जियेल्ली आनी मार्तीरपण मेल्ली, देवाच्या सेवेक तांणी जियेल्ली, ती तांचो उगडास काडून तांची अपुरबायत जिणी आमी पळोवन तांकां आमी नामान करता. सांपियो आम वसत विनंती कर, सांत अंतोनी आम वसत विनंती कर, तशें आमी नामान करता. आतां हें पुरा नामान करचें. पूण मोरयेक सांता भक्ताच्या किल्ले उंचलें ताकाच आयपार दुलिया, आयपार दुलिया म्हळ्यार उंचलें नामान. लात्रिया, दुलिया आनी आयपार दुलिया. सांता भक्ताच्या की उंचलें कित्याक ती मनशा कडच्या सोडोवणेंत पात्र घेतली स्त्री, निष्कळपण जियेल्ली ती स्त्री, ती प्योर म्हळ्यार तिणें जियेल्लें पयलें तावन तिची सादी बळी जिणी, निष्कळपण जिणी, एकवटान माया मोगान आमच्या बचावे खातीर, सोडवणे खातीर जियेल्ली ती. आनी आमच्या सोडवणे खातीर देवाच्या योजनाक काल जावन जियेल्ली ती स्त्री जावन आसा. तेच्या खातीर आमी नामान करता, तिका आयपार दवरल्या. तशें आजय तिका नामान करता आसतना मोंती मायक आमी एक गुलोब वा फुलां भेटयतात. आमकां एक तराचो संतोश मोंती मायक फुलां अर्पण, आमच्या कुटुंबान ती संतोश, तो संतोश थंयच रावंक नजो. कित्याक आमचें थंय एक कोट सोडूंक जाय, एक कोट सोडूंक जाय, माय मोग हाडूंक जाय. आतां मोती बेस्ताचें बेस्ट म्हणटा सर्वांय आमी एकठांय जाल्या, सर्वांय आयल्या, सर्वांच्या तोंडांत आसो आसात. आमी गायन करता, मोरयेक उगळसिया, फुलां उडयतात, फुलां उडयतात, भुरगीं आसात उडयतात, भारी संतोश. तो संतोश आमच्या थंय आसूं दी. आनी तो एक कोट हांगासर एक जावन आमी एका कुटुंबा भाशेन येवचो, एक कोट आमच्या थंय वाडोवन दी, सोडोवन दी. आनी बरें बरें मोती मायचें बेस्ट तुमकां हांव उल्लास, मोती मायच्या बेस्ताचे उल्लास पटयता आनी देवाचे विंचणार आशिर्वादा तुमकां सर्वांक हांव मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाप आविल रोजारियो तुमच्या बऱ्या संदेशाक. आतां उलो दिता प्रेसिडेंट तशेंच वायस प्रेसिडेंट परत आमच्या सैऱ्यांक पाटी बसकांक पाटी वरीचे म्हणून तुमचे लागीं एक खालती विनंती. हॉलांत सालांत साबार जण आसल्या वरवीं, भुरगीं आसाच जाल्ल्या वरवीं एक ल्हान गेम, कोणा कडेन कोंत आसा ते कोंत आसा जाल्यार तांणी दया करून मुखार हाडचें. कोणाचें कोंत लांब आसा, खाली कोंत न्हय, कोंत लांब आसा जे, हय, कोणाचें कोंत लांब आसा तांणी दया कर मुखार येवचें. आमी चड वेळ काडचे ना कित्याक मुखार नव्यान आनी फुलां उडचें आसा, देखून जाता तितले वेगीं सकयलच रावया भुरग्यांक आमी सकयल येतले. एक चड नाका, एक 10 जण भुरगे आयल्यार पुरो. कोणा कडेन कोंत आसा दया करून वेगीं मुखार येवचें. नव्यानाचे तयार आमी फुलां उडोवचें आसतलें. फुलां उडोवचें सांगतना आमी ल्हानपणार काले करतले गी म्हणल्यार नव्यानाच्या दिसांनी भुशेन सगळीं फुलां मरनातल्या, वयर मात्र फुलां सकयल चिंचेचो पालो. नव्यानाच्या दिसाचें सांगचें चिंचेचो पालो म्हळ्यार बशी भरून दिसाचे म्हणून कोणें म्हणी तो केल्लो उडासा गी आ 1 2 3 काले करताले म्हळ्यार बशी भरून दिसत्याक पोंदा पुरा ल्हान ल्हान पानां मागीर वयल्यान पूण फेस्ता दिसा फुल्ल शिंवतेची पाकल्यो ताजे वयल्यान फुलां म्हळ्यार फेस्त न्ही गे. तसो ते एक ल्हानपणाचो एक उडास म्हूण ती फेस्तांत साबार आमकां ल्हानपणाचे उडास आसा. तर आमी मुखार आपयता नव्यान आनी सोलो व्हरूंक रिनाबाई. तुज्या जिणेंत पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टाची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां मागोवन दी. आमच्या कुटुंबान मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोषा कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ये मोरये तुजे बरी कालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर तुज्या पुता लागीं मागोवन दी. ये बाळोक मोरये तुका मान करूंक व्हडा संतोसान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ही ल्हान काणीक तुका मानवोन दी म्हूण मागता. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारी प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमच्या बोवारी प्रसार जायचो कर म्हूण मागता. आमेन. Oh. आमचो गांव. आमच्या कोंकणांत आमी कोंकणी जावन आसा. वय मगाच्यानो, देव बरी सांज दिंक तुमकां. सोमेस्तांक बरें फेस्त मागता. कोंकणी आमची भास. संवसाराच्या सगळ्या कोनशा कोनशांनी लोक कोंकणी भास उलयता आनी आमच्या कुवेटांत ती साबार लोक आमी एकामेका कोंकणींत उलयता. आनी आमच्या भुरग्यांनी कोंकणी बरयजे वासीजे म्हणलो ध्येय हातीक घेवन 2018 इस्वेन KCWन कोंकणी मायभास म्हणली क्लास आरंभ केल्ली. आतां तातूंत साबार भुरगीं कोंकणी बरोवंक आनी उलोवंक शिकल्यान. आमच्या आयच्या ह्या शिक्षकीच्या दिसा ह्या मायभासेची दोगां टिचरां शिक्षकी आसात. तांचें नांव जावन आसा श्रीमती मारिया रिन्ना डिसोजा आनी श्रीमती शांती फेर्नांडीस. वेदिकेजे म्हणून हांव विनंती करता. अध्यक्ष, उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी वेदिकेजे म्हणून विनंती करता. आमची ही दोगां टिचरां भुरग्यांच्या फाटल्यान मस्त मेहनत करतात. KCW तांकां सदांच आभारी जावन आसा. कोंकणी मायभास क्लासींत साबार भुरगीं उलोवंक शिकल्यान, बरोवंक शिकल्यान. ह्याच मार्चान ह्या मायभासेच्या परिक्षेंत उत्तीम अंक जोडिल्ल्या रियोन्ना आरान्ना, दू राजेश आरान्ना आनी सुबी आरान्ना हांकां वेदिकेक येजे म्हणून विनंती करता. रियोन्ना कोंकणी मायभाशेन कोंकणी उलोवंक शिकलां, बरोवंक शिकलां आनी तें बायबल वाचता, कंतारां गायता, कोंकणी काणयो बूक वाचता. रियोन्ना तुका KCW तावन आमी शाबासकी पाठयता. प्रस्तुत रियोन्ना CMI Chavara school of school केरळांत 11वी क्लास शिकून आसा. ताका ताच्या मुखल्या शिकपाक आमी बरें मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां समेस्तांक.